ओके देवा करगा तुम्ही बरी आल्यार देवा करगा बरी ना जाल्यारय देवा करगा अंत दिचे न्हय. आता चक्कड मनीस देवाच्या महिमेंत भाग घेवचे उगडयल्यात सगळ्यांनी उगडयला देवाच्या महिमेंत भाग घेवचे. देवाची महिमा म्हळ्यार सर्गा राजांत आमकां भाग घेवंक तें आमी सगळ्यांनी उगडयलां. हे जर तर आमी कशें उगडयलां म्हणून जर तर आमी पळोवंक गेल्यार कारण कितें हें उगडोवंक कारण कितें. देवाच्या महिमेंत आमचे भाग आशिल्ले तें आमी उगडयलां सगळ्यांनी. देवाचे उतार सांगता जायते हांव न्ही तुमी जर तर पळोवंक गेल्यार रोमाकारांक बरयल्लें पत्र रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 3रो अध्याय वर्स नंबर 23 कितें सांगता. कित्याक सक्कडी पाताक आदारलेले देवाच्या महिमेंत वांटेली जावचे सगळ्यांनी भागच वगडयला. जर तर कित्याक हें वगडयलां म्हणून आमी पळयतना कालें म्हणून पळयतना 2 रितीन आमी वगडयलां. एक कारण कालें गे म्हळ्यार तुमकां इजी करून अर्थ दिवचे जाल्यार तुमकां अर्थ जावचे जाल्यार वेचीक पुताची ओपार कोत्ता गे आमकां कोत्ता न्हय. तांतूं कितले पुतात तांतूं कोणें वगडयलें धाकट्यान की व्हडल्यान. एंत व्हडली सूख आमकां थंय दिसता. हें कालें म्हळ्यार धाकट्यांनी वगडयलां व्हडल्यांनी वगडयलां दोगी वगडायलेले. एकलो बापा सोवेंत आसा पूण कितें बापा थंय आसा ती महिमा ताणें अनुभव करिनासतना तो आसा थंय. आनी एकलो धाकट्यान कशें वगडयलें म्हळ्यार कारण कितें गे म्हळ्यार संवसाराची ग्रेस्त काय वय गी तो संवसाराच्या ग्रेस्त काय एक बुल्लो गी कण्णीना खामुका ताणें कालें म्हणटात दोळ्यांची पुस्तवणी व्यभिचार करूंक गेलो गी तो सांगता की देवाचे उतार. आनी कालें आसा संवसाराची आनी रक्तमासाच्यो ओडण्यो कापये गम्मत मार. हें एक कारण देवाच्या महिमेंत वांटेली जावचे भाग वगडोवंक कारण कितें गे म्हळ्यार हें व्हडलें कारण. आज कितें म्हणटा ताका आज आमी खंय आसा. जर तर तूं संवसाराची इश्टा करताय जाल्यार तूं देवाचो दुस्मान देवाचे उतार सांगता. आमी आज कोणाची आमी इश्टाघात करनासा देवाची की संवसाराची. तशें जाल्यार देवाचे दुस्मान जाल्लो देव ताच्या वेंगेंत भितर हाडून दवरता की. याकोबाचे पत्र चॅप्टर 4 वर्स नंबर 4 सांगता संवसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे. देवाच्या आमी देवाचे दुस्मान देवाक गोत्ता. आमी पूर आमच्या मनांत आमच्या काळजांत इतली संवसाराची आशा दवरून हांगा येवन हालेलुया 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 म्हणटा हांव आनी देव तुका ताच्या वेंगेन दवरता की साथ दितना. कोणी वाचतात की चॅप्टर 4 वर्स नंबर 4 जाकोबाचे विश्वास्यानो न्ही खाले अविश्वास्यानो या संसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणून तुम्ही नेनान घे. आता एक रोपूत ताणें कालें त्या महिमेंत भाग घेवचे उगडायले. तो कालें करता बापा कडेन सांगता बापा म्हजी आस्त म्हाका दी हांव वेता. उगडायलें गी ताणें बापा सोमें आसलें वगडायलें म्हळ्यार बापा सोमें कितें आत्मीक आशिर्वाद आसात पळय ती ताणें अनुभव करूं ना. ताका नाका ताका म्हाका जाय जाल्लें बरी हांव जेता. आनी दुसरो तुमी कालें पळोवंक गेल्यार तो कसो आहा म्हळ्यार सडावत पुरा क्रिस्तांव 99.99% पुरा ह्या एक व्हडल्या पुता बरी आसात. तो कालें म्हणटा म्हळ्यार तुमी वर्स नंबर पळयल्यार लुका अध्याय काडा 15वा अध्याय थंय पळया वाक्य 29वें वाक्य. या व्हडलो पूत खंय आसा बापायच्या लागींत आसा
पूण ताणें बापा एग्जाम दिवन म्हळें बाबा पळय इतली वर्सां एका गुलामा बरी इतली वर्सां एका गुलामा बरी तुजे खातीर हांव घडलो. तुजे खातीर हांव घडलो. पुतूनी जायतो तो गुलाम. गुलामाक बापाच्या घरा कांय हक्क आसा गी? आज आमी तशेंच गुलामा बरी आसा. उलयल्यार आमी खंय म्हळ्यार आमी मागणें करता, आमी तें करता, आमी हें करता, आमी रेतीरे घेता, आमी सकताय म्हणटा गी. अळे जर तर आमी आतां तशें जाल्यार तो 1% आसा पळय तांकां एक सांगया. कित्याक म्हळ्यार हे दोगी उसाळल्यात, दोगी एकलो संवसाराची इश्टाघात करून उसाळला आनी एकलो घालें म्हळ्यार देव बापा सवेंत आसा म्हणून गुलामा बरी आसा. गुलामाक खाई मेळना थंय, गुलामाक आस्ती मेळना खाई ना. ताणें हे जे काम करणं पाठी वचाचें. ताका बापाच्या राजांत कोणसोय वांटो दिना. दितात की तुमच्या घरा कामां आयिल्ल्यांक, पूण तुमच्या पुतांक तुमचे बरोवन दितात की व्हील आनी पुरा न्ही आस्तपतीक दितात न्ही. आमी आतां काम करचें कोणाक? आमच्या भुरग्यांकच. देखून तांकां मात्र आल्ल्यांक बरो दिवंक जायना. ओके आसूं दी. पूण दत्तूकर आमच्या भुरग्यांक त्या दत्तूकर आमी दिवेत, पूण गुलामांक दिवंक दिना आमी. ओके एक. आतां ते 1% कोणी मुनी तुमी देवा सरचीन आमी आसा म्हळ्यार देवा गर्गां दिया. एक उतर तुमकां सांगया. 1 कोरिंती चॅप्टर 10 वर्स नंबर 12 कितें सांगता? 1 कोरिंती या पासो तो जो कोण आपूण गट उबो आसा, हांव घट्ट उबो आसा देवा थंय, हांव आसा देवाचे आत्मीक आशिर्वाद हांव अणभव करनासा म्हूण लेखता. आपूण पडनाचे 17 घेव तितलें. ताका कांय सांगूंक ना, पूण ताणें इल्ली 17 घेवचे. आपूण पडनाशें ताणें 17 घेवचे. जागृत जायचे. हांव घट आसा देवा करगा, पूण पडोवन वचो तुवें. आतां पळया, पयल्या पुताक आनी व्हडल्या पुताक आमी पळयल्यार बापा थंयसर आत्मीक आशिर्वाद आसात. एफेस घरान बरयल्या पत्रांत आमी थोडो वेळ लियाळ केल्यार पळया पयल्या अध्यायांत कितली आत्मीक आशिर्वाद आसात. ही दोगी काले करतात म्हळ्यार अणभव करिनात. आज आमी कोणी म्हणे अणभव करता गी. आतां आमी सांगता काले म्हळ्यार आमी मागण्या करता, आमी मिसाक वेता, आमी आंबोरी तीर्थ म्हणटा. आतां जेजू थंय कितें आसा? जेजू कितें जावन आसा? शांतीचो राय जावन आसा. वयगी शांती समाधानाचो राय जावन आसा गे. एफिशियन्स चॅप्टर 2 आसा. तुमी पळोवंक गेल्यार 14 गी. म्हाका करेक्ट वर्स उड आसना तें. शांतीचो राय एफेस घरान बरयल्लें पत्र. वर्स नंबर कितलें ब्रदर? 14. क्रिस्त आमची आनी तुमची शांती, शांती समाधान. आतां आमी क्रिस्ता थंय आसा. आतां आमी सांगता थोडी क्रिस्ता थंय आसा. या व्हडल्या पुता बरी बापा हांव तुजे सोमे आसा. गुलामा बरीत आसचे. देखून कितें बापा थंय आसा शांती समाधान. एक कांय अणभव करूं जाता की जर तर अणभव करूं जाता जाल्यार तो 0.1% आपल्या ताका गेला. आतां ओसानांतल्यांक तो एकलो विशयच ना, ताची एड्रेसच ना, तो गेला पुरा काडून. आतां पळया ह्या चॅप्टर 1 एफेस घरान बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 3 तावन वर्स नंबर आमी 14 मुसर पळयल्यार थंय जायतली आत्मीक आशिर्वाद आसा. संवसाराची न्ही जायते, संवसाराची न्ही, संवसाराची जर तर आत्मीक आशिर्वाद आमी पळयली, जर तर तुमी कोणी हांगा मस्तू जाणां ह्या संवसाराच्या आशिर्वादा खातीर रिट्रीट सेंटराक येतात. तुमी कान जातात की म्हळ्यार कितले लागीं लागीं येतात तितले देवाचे तुमी दुस्मानंत जातात. आज 11:30 वाजून ताकाच येतात न्ही, येतात की 11:30 वाजून. तशें जाल्यार तुमी कान जातात देवाचे. ओके. आतां लागीं आसले आमी सांगिल्ले बरी आमी मागण्यार आसा, आमी तें करता हें करता, गुलामा बरी. जर तर आत्मीक आशिर्वादा तुमकां अणभव करूंक जायना जाल्यार तुमी एक गुलामा बरी आसात ते. पूण गुलाम जावंक देवान आपयल्ले न्ही. आमकां देवाची भुरगीं जायशें केल्यात. कशें केल्यात? जेजू क्रिस्ताच्या क्रुसा आनी मरणा मुखांतर जेजून केल्ल्या त्या व्हड साक्रिफिसा मुखांतर आमी देवाची भुरगीं जाल्या. हें जर तर आमी अणभव करिना जाल्यार हांव भूत. म्हाका एक हक्क आसा खंय सर्गीच्या राजांत. हें आमकां कोणाक कळटा? पळय हांगा तुमी पळयल्यार
वाक्य तिसऱ्यांदा म्हणून आम्ही पळयल्यार हरसिल्लो जावन देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्ताचो वेळ आमचो आसा त्या एकवटान हा सर्गीची चड वतमीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी हा ताणे आमकां आशिर्वादान सरत्मीक देणी कोणे कशें सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्ता सोमे आमकां आसा त्या येवकोटांत सर्गींची सरत्मीक आशिर्वाद आमचेर वतून ताणें घाल्यांत ताचे समोर आमी पयले भाग्यवंत आनी खतावीन जावच्याक संवसाराचे स्थापन्यांत दीस क्रिस्तात थंय ताणें आमकां मिसलान पयलें घालें गो तें आत्मीक आशिर्वाद भाग्यवंत आनी खतावीन भाग्यवंत म्हळ्यार घालें हा भाग्यवंत हांव कारमोरी आसा गे भाग्यवंत बुरा मस्त धर्मदूत आसात की ते कितें आहात आतां सरकार आमच्या लेकार सरकार आसात की नात हा तशें जाल्यार हे कोटले आत्मीक आशिर्वाद की भाग्यवंत आनी कथा बीन कथ नासलेले हे आमी आज भाग्यवंत जावन आसांव गी आमचे पाताक म्हळ्यार पातकाच्या बॉक्सांनी मेळना कथ ना आमकां आसा गे आमकां अनुभव करूं जाता गी आमी जायतल्यान येवचे हे विशयच गोतू ना हें खालें सांगतात म्हणे आज जायतल्या जाणांक क्रिस्तांव कोणाक ते खंय आसात म्हळ्यार बापा सोवेंत आसात मागण्याक येतात पूण गुलामां बरी आसात कित्याक म्हळ्यार तांकां त्या आत्मीक आशिर्वाद अनुभव करूं जायनात पळया उपरांत क्रिस्ता थंय ताणें आमकां विचारलां आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासो ताणें आमकां हां आपणाची भुरगीं जायची हां तेच नेमल्या हां पयलें आतां कालें केलें भुरगीं देवाची भुरगीं आमी जाल्या हें कशें जेजू क्रिस्ता बरी फात हें देवाचें हें कोणाक अनुभव करूंक जाता आतां आमी आमच्या बापा सर्गींच्या सांगता आमच्या बापा म्हळ्यार तूं पूत या तूं धू ते आमकां अनुभव जाता आमचो बाप आमच्या विशयान कितें चिंता बरेंत चिंता घालें जाल्यार बरेंत चिंता आतां तुमी पळया भुरगीं बापायक सोडून वचना जर तर नीज भुरगो जाल्यार आमकां अनुभव जायना जाल्यार आमी घालें करता म्हळ्यार यो बापूय सामाना म्हणून आमी सोडून येता म्हळ्यार आमकां अनुभव जायना बापायचो बापाय तें कितें आसा म्हूण गोत्तू ना म्हळ्यार आमकां कालें गोत्तू ना गी म्हळ्यार आमच्या बापाय थंय कितें आसा म्हूण आमकां गोत्तू ना आमकां कालें दिसता म्हळ्यार आमच्या बापाय थंय आमकां विजा आसा देखून हांगा जावन येतात पूण आत्मीक आशिर्वाद आसात नाच जावचे तसले आसा म्हूण कितल्या जाणांक गोत्ता आमच्या बापाय थंय आतां आमी आमच्या बापा म्हणून निजावन अनुभव करना सावंग क्रिस्ताचें समाधान आमी अनुभव करना सावंग आमी एक पूत जावन आसा क्रिस्ताचो आमकां गोत्ता गी हें जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां मेळ्ळां आतां पळया उपरांत ताची खुशी आनी अपेक्षा तशी आसली ओके आनी एक पळया क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पदकाचे आमकां बॉक्सांनी हें व्हेरी इम्पॉर्टंट आमकां खालें मेळ्ळां आमच्या पातकाचें आमकां बॉक्सांनी मेळना हें गोत्ता गी नीज जावन सांगता त्या गुलामांत परिस्थितींत आसा पळय तो व्हडलो पोतू चडावत जण तशेंच क्रिस्तांव म्हणून आसात देखून तांकां पातकांच्या बॉक्सांनी मेळ्ळां म्हणून सुगोत्तू ना कालें गे जेजू आमच्या आतां जेजू घाल्या मेला म्हळ्यार आमच्या पातका पासत मेला पूण हें आत्मीक आशिर्वाद तूं अनुभव करनासाय गे तुका पाताक सांडूंक जालां गे क्रिस्ता थंय तुका पवित्रपणाचें जिवीत जिवंक जाता गे तें मस्त गरजेचें आनी तुमी पळोवंक गेल्यार पळय आनी हांव वाचता ताणें जानवायन आनी बुदवंतांनी क्रिस्ता थंय जारी करूंक सुरवेर तावन केल्ले येवजणेचो गोठो ताणें आतां आमकां कळीत केला उपरांत तुमी पळोवंक गेल्यार आनी कितें आसा थंय जायतलें आसा थंय तें आतां पवित्रोत्म आतां आमी सांगता पवित्रात्म्याची फळां आसात गी आतां पयलें पवित्रात्म्याचें फळ घालें एक आत्मीक व्हडलें आशिर्वाद पुरो उडलींत आशिर्वाद क्रिस्तांव पातकाचे बॉक्सांनी व्हडलें आशिर्वाद तें पुरा सर्गींची देवाचींत आशिर्वाद आतां पवित्रोत्म आमी सांगता पवित्रात्म्याच्या फळांत मोग आसा गी बॉक्सांनी आसा गी शांती समाधान आसा गी सोंसणीकाय आसा गी स्वादमान आसा गी आमकां अनुभव करूं जाता गी कितल्या जाणांक अनुभव करूं जाता आनी आमकां कोण दिसता गी म्हळ्यार
ओडोन आमी सांगिल्ले बरी वेचीक भुताच्या वपारींत आमकां धाकटो पूत मात्र दिसता. ह्या व्हडले पुता जायतले अशे देवाच्या राजांत महिमेंत वांटेली जावचे भाग वगडायलेले सडावत यात्त परिस्थितीर आसात. जायतले जाण आसात. आनी देवा जावन सपरेट जावचें खालें गोत्ता की पाताक. आतां देवाच्या त्या संबंधान नासतना जियोवचें खालें जावन आसा पाताक. होय गी आतां तशें आमी पुरा पातकीत कोणी देवाच्या महिमेंत वांटेली जावचे भागच ना. आतां हांगा आसले खंय आसले कोत्ताय तो ताचो एड्रेसच ना खंयचो. तो गेला काण्णोन ताचे आसतानी पुरा. तो आस्त काण्ण आत्मीक आशिर्वादांनी ताचे संवसाराचे काण्णोन गेला. तो ते ताका पळोवन तो गेला ताका देवाची वळख उतरून. आनी दुसरो तो खालें करता म्हळ्यार हांव मागण्यार आसा म्हणून सांगलोलो. ताची परिस्थिती म्हणी पळयल्यार भयंकर भिरांकूळ आसा. आमकां सुकाकारांनी पारिजायाची एक ओपार कोत्ता की 18वें अध्यायांत आसा लुकाच्या 9वें वाक्य जावन आमकां पळोवंक गेल्यार मेळटा. हां आतां पळया ये कोण आज पळया देव आमचे थंय कितें आशेता गे म्हळ्यार हें उलोवच्या पयलें कोणाय की खंडीत जावन तुमकां सकयल घालीचे हांव मात्र नितीवंतू काय हे देवाचे उतार खंडीत हांवूय नितीवंत न्ही. आज आमी देवा मुखार खालती जायचे. देव गरव्यांक खांटाळटा पळय ते कोणाक गरवी. याकोबाच्या पत्रांत आसा तुमी मागीर वाचा 4:6 आसा. चड्ड कोटेशनां चड जातात देखून तो गरव्यांक खांटाळटा. पूण खालत्यांक तो खालें करता लागीं करता. आज आमी खालती जायचे म्हणून आमी आशोवचे. आनी ही आत्मीक आशिर्वादां जर तर आमी अनुभव करिना जाल्यार खंय अनुभव करचे. मेल्या मागीर न्ही जायते. सर्ग मेल्या मागीर न्ही हांगाच अनुभव करूं. सर्ग म्हळ्यार कांय जेजू जावन आसा. जेजून थंय वास करचो जागो जावन आसा आमच्या लेखार न्हय. आनी आमी थंय वचोंक आसा. कितल्या जाणांक आमकां जेजूक अनुभव करूंक जाता. जेजूचो मोग अनुभव करूंक जाता. जेजू खातीर आमकां जियोंक जाता. पूण आमी कालें करता म्हळ्यार बसून ह्या फारीजे बाबरी आमी बारी बरी दिसता. तूं आरश्यान पळयतना तूं सुबीतच दिसताय तुका. आज म्हाका कोणीय सांगल्यार रे म्हाका कोणी बोट दाखयल्यार रे हांव कालें करता म्हळ्यार तूं समा आसाय गी म्हूण सांगता न्हय. आमी साडावा तेंत न्हय सांगचें. आतां कोणी आमकां सांगल्यार आमी स्विकार करूं जाय. कोण कोत्ताय तो पयलो पूत आहा पळय ताका 100% काणपा. मुस्तुजानांची आमी टेस्टामणी आयकल्ली. तो कालें म्हणलो म्हळ्यार अशें ह्या संवसारांत जायतले भाव आनी भयणी उलयतना हे जेजू आमकां ना सायबा आमी आतकी आमी घालें आमी पातकी सायबा. तो तुमच्या तेल्या बोऱ्यांक मात्र तो आमकां स्विकार करना. कित्याक म्हळ्यार आमी ऑलरेडी गलीज जिणी येयले हांव. आमी ताचे जावन पयस आसा. आमी सोरो बी येयला. आमी व्याभिचार केला. आमी तो आमकां स्विकार करना सायबा. तो तुमकां मात्र कित्याक म्हळ्यार आमी गलीज जिणी येयल्यात. अशें जायतल्या भावांनी म्हजे कडेन सांगलां. आप तांकां गुत्तून आसतना तांणी सांगलें जेजू तांच्या बाजू ते आयला आसूं दी. तांकां पाप आशा आसा पूण तांकां गुत्तू ना. ही खरी शुभ वार्ता परगट जायना थंय. हाका कारण घालें गी म्हळ्यार ही खरी शुभ वार्ता परगट जायना. परगट कशें जाता म्हळ्यार ते 1% खाली 0.1% आहात पळय ते करतात. मागीर सडावत मेजरमेंट आसात हे गुलाम जावन आसात पळय येत मस्तू जावन गुलाम जावन आसात. बापा सोमेंत आसात म्हूण चिंतात पूण गुलाम जावन आसात. ते आत्मीक आशिर्वाद हांवें जोडून घेनात काय ना. आत्मीक आशिर्वादां जोडल्यार तो मनीस कितें करता की म्हळ्यार हरी एकल्यांक ही सताची शुभ वार्ता व्हरून पयलें दिता. खाल्या कोत्ता की दुसरो उपादेश केलो तुजो करताय तुज्या पयलें वचोन देवा मुजा आमे हे दोडली आत्मीक आशिर्वादां इतले हांवें अनुभव केल्यात. आतां हांवें खालें करचें वचोन म्हज्या पेल्याक वचोन पयलें कशें म्हूण वचोन बाचाव करीचे. जेजू आयला चकटाय की बाचाव करूं कोणाय न्ही नाच जावन वचो म्हणून वय गी. तो खालें करता पयलें वचोन हांगा गोरेता गी बसोन म्हळ्यार आत्मीक हे बँक खालें कोत्ताय ही पुरा गुलामांत आसात म्हूण भितर आसा. धैर्य ना. जेजूचें नांव सांगूंक धैर्य ना. आसा गी कितल्या जाणां जेजूचें नांव सांगूंक धैर्य आसा. देव म्हणूंक जाता
देव कोणाय की म्हणे देव उरलेर म्हणून येस उरलेर म्हणून सांगून जाता की आमकां जेजू आसा जेजू तुज्या पथका खातीर मेला म्हणून कोणा सांगून जाता मोरये मायचें नांव सांगूं जाता सांजुजेचें जाता पूण जेजूचें नांव काडल्यार कित्याक जेजूचें नांव काडूंक जायना गोत्ता की आकाशाच्या सकयल भुमीच्या वयर सोडवून दिवंक खंयचें नांव शकता जेजूचें आनी हें जेजूचें नांव काडल्यार तुका कालें करता तें देखून जेजूचें नांव काडूंकूच सोडनात खंयी सोडनात आनी तूंय कालें म्हळ्यार गुलाम जावन आसा तुकाय जेजूचें नांव काडूंक जायना जर तर जेजू थंय कितें आसा की म्हळ्यार जेजू थंय एकल्या थंय मात्र जायते ही सर आत्मीक आशिर्वाद आसची कोणा थंय कोणाय थंय नात खंयच्या कॅरिझमॅटीक ब्रदरा थंय नात आनी ही आत्मीक आशिर्वादां तूं जर तर खालती जावन आयल्यार तुजें खंयचेंय कितलेंय गलीजपण आसूं दी तूं जर खालतें जावन जेजू थंय आयल्यार पुरा तें स्विकार करता पुरा ताकाच मातेवाच्या आमी अध्यायन पळयल्यार 11 अध्यायंत ते 28 मागीर तुमी काडले नाकात काडी नाकात कश्ट जाल्यानो वजन वयताल्यानो मुजे सचिन वजन खंयचें कश्ट खंयचे तुमच्या पातकाचें वजन व्हड आसा हें तुमी कालें करा म्हाका दिया हें मात्र हांव काडटा कोणी काडटा की आमची पातकां आतां पातकां आमची काडूंक कोणाक शकता कोणी म्हणी आसा की कोण आसा खंयचो देव आसा आतां आमी जायतल्या देवाक आराधन करता हांगा पुरा धांवतावणे तांच्या मंत्रवादीरसीन तंत्रवादीरसीन पुरा धांवताने आमची तुजी सगळीं पातकां हांव काडटा म्हणून सांगचो कोण आसा तुमचे पयशे पुरा काडचे पुरा मस्तू ना तुमच्या आस्त बदीक पुरा काडणं व्हडचें मस्तू ना तुमची पातकां म्हाका दिया मुजे तुमी घेया हांव खऱ्या काळ्या मोवाळ काळजाचो दयाळ्यान बरलो हें तुमकां दिता म्हणून जेजू मात्र जावन आसा उरुल्ले कोणी ना कळ्ळें हें मस्तू गरजेचें आमची सगळीं पातकां तो वोवयता काय तुमी कोण वजन वोवयताले न्हू कश्ट जाल्या न्हू निरासपणान आसलेल्या न्हू असमाधान आसलेल्या न्हू मागीर कितें आनी जायतले आसात ही सगळीं म्हाका दिया हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो जेजू आज आमकां सांगता घडयेन घडी पूण आमकां कितें गे म्हळ्यार आत्मीक आशिर्वाद अनुभव करून जायनातल्यान आमी कालें करता म्हळ्यार ह्या फारिजेवा आनी सुंकाकारा बरी आमी खंय येता फारिजेवा बरी आमी खंय येता म्हळ्यार इगर्जीक येता इगर्ज जो न्हू आतां वाच बाय 89 येता आपूण पळया आतां ह्यो फारिजेव आपूण नितीवंत अरे एका आयतारा हांव मिसाक येता दान धर्म करता तें करता हें करता म्हणून पुरा लिस्टान आयलो कोणा मुखार देवा मुखार हांव खंय आसा बापा सोवेंत आसा पुरा ह्यो लिस्टान येता आपूण नितीवंत आपूण नितीवंत म्हणून फस्ट तो चिंता आपूण कालें नितीवंत देवा मुखार उबें रावंक हांव योग्य जाला काल्याक म्हळ्यार म्हजी सगळीं बरीं कामां आसात लिस्टान येता लिस्टान आयला ह्यो खंय आयला मंदिराक बाप तो पयलेंचो पूत आहा पळय तो धाकटो पूत ताचो एड्रेसूच ना जायते ताचें म्हाका खुशी जावचें पाप तो खंय आहा म्हणून तुका ना यो पळय आयला खंय व्हडलो पूत पुरा लिस्टान आयला कली लिस्टान आयला पळया पयले हांव नितीवंत आतां हांव नितीवंत म्हूण देवा मुखार आयला ओके आपणाचेरच पातयेवन ताका तो देवाचेर पातयेवन ना तो कालें आपणाच्या बोरी कामां आसात ही बोरी कामां देव कालें करता हांवें केल्लीं बोरी कामां पळोवन म्हाका नितीवंत करता म्हणून हें आयला ह्यो ओके आनी हेरांची बेपाराव करची धाकटो पूत आहा पळय आतां ह्यो करता न्ही हो करता ह्यो व्हडलो पूत कालें करता कोत्ते हो तुजो पूत ताचो भाऊ म्हणना हो तुजो पूत वेशांक म्हळ्यार कालें व्यभिचार कर्ण तुजी सगळी वस्त तुजी हें आसा पळय आस्त सगळी वगडोवन आयला तो भाऊ म्हणना कशें ताणें पळय ताका स्विकार करचें व्हडल्या पुतान धाकट्या भावाक ताच्यात भावाक कशें स्विकार करचें पळया तुमी हो तुजो पूत पयलें ताका ताचो भाऊ म्हणूंक गेलच आनी नेक्स्ट कालें म्हणटा की म्हळ्यार तुमी पळोवंक गेल्यार
सगळें पुरा व्यभिचार कर न्हू तुज्या आसतानी पुरा वगडायलेलो हांव ताचे बरी न्ही हांव घालें नीती पूण सांगता की सांगला की आं पळय आं उपरांत पळय आं एक पोटी दोग जण मागणी करूंक म्हणून वैद देवाळाक गेले. आतां दोग मागणे करूंक गेले तातूंत एक फारिजेव ओके तांचे मदलो एकलो फरिसेव आनी एकलो सुंकाकार. ओके फरिसेव नीट उबो रावन आपणा इतल्याक अशी मागणी करी. फारिजेव नीट उबो रावन देवा मुखार नीट उबे रावन मागणे करूंक लागलो तेव्हा हांव एर मनशा बरी हांव त्या धाकट्या बाबा बरी न्ही हांवें व्यभिचार करूं ना हांवें ताचे बरी सोरो पियोव ना हांवें ताचे बरी गलिजीनी जियोव ना हांवें ताचे बरी खालें चोरोव ना हांवें ताचे बरी दुसऱ्यांचे खोबऱ्यो काडूं ना हांवें ताचे बरी दुसऱ्यांक सेकेल घालूं ना हांवें ताचे बरी पयशांचे आशा करूं ना हांवें ताचे बरी पुरो लिस्ट हाची डायली पळय काले म्हणटा नीट उबो रावन आपणे इतल्या मागणे करूं लागलो देवा हांव हेर मनशा बरी लुटकार न्ही हांव कोणाचे लुटो ना पुरा बरेंत ओके अन्यायकारी न्ही प्रद्वारी न्ही बारी बरो ओके देखून हांव तुका अर्घ दिता. पयलें देखून हांव अर्घां दिता हप्त्याक 2 फावटी हांव उपास करता. पुरा बरी कामां हाडून आयला सगळ्या म्हज्या आदायान आमी उपास करता गी म्हणटो फारीक करता. उपास हप्त्यांत कितल्या पटी हें पुरा 2 पटी हप्त्यांत 2 पटी उपास करना आसा आनी उपरांत घालें सगळ्या आदायान दांत 1 वांटो दिता हेंय सांगता तो दांत 1 वांटो हांव दिता हें सगळें सांगून आसा. सुंकाकार पयस आतां पळय सुंकाकार आयलो आतां सुंकाकार कोण म्हळ्यार तो म्हाका दिसलें कालें की म्हळ्यार यो गेल्लो पूत आहा पळय परते गोवन फाटी आयलो ताका कळ्ळें न्ही हे ताचें पुरो मूग जालें दैते ताका आतां बसोवन बापायचो उडास आयलो हांवें पयलें कालें केलां गे म्हळ्यार न्ही म्हजे कामाचे पुरो थंय गम्माथार आसात न्ही ताणें पयलें हांगा थावन खंय थाव न्हू फस्ट मोणांत एक निर्धार केलो न्ही हे म्हज्या बापाच्या घरा बरो गम्माथार आसात न्ही कामाचे आमी आज कामाच्या घरा बरें एक म्हाका एक ते खंय म्हणी जागो दी म्हूण तो एक फस्ट एक मोणांत निर्धार करता निर्धार करन तो अशें चिंता बापा तुजे विरोध आनी देवा विरोध हांवें पाताक केला म्हाका बोगची देव बोगसान येसो दातारच देव खंडीत आमची पातकां बोगशिता कोणाची खालत्या काळजान आयिल्ल्यांची मात्र दुसऱ्यांक सेकेल घाल्ल्यांची बोगशी ना थंय खंयची ओडलोटली पातकां जावं दी सर्वांची पातकां तो बोगशिता पूण एक उडास दोरीचे देव बोगसान हें करता म्हणून घडये पाता करनत रावचें न्ही जर तर तूं देव पातकां बोगशिता खंडीत पूण एक तुवें उडास करीचे आनी सोम्या तुजी खुशी जावं म्हज्या जिवितांत कालें जावं दी बेश्टे आमच्या बापान तो सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसार सदांय म्हणून भायाट म्हणचें न्ही तुजी खुशी मुजे थंय जावं म्हजी खुशी बंद जावं म्हजी नाका आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी खुशी जावं देखून हांव एक तुजो सेवाक जावं म्हळ्यार ती आत्मीक आशिर्वाद मोरी माई कालें म्हणटा तुज्या हांव देवाची साकर सेवा करचें तसलें तुज्या शब्दा प्रमाणे हे रिपेंटन्स ट्रू रिपेंटन्स आज ह्या व्हडल्या पुताकी आमी सांगचें जाय तें हें ट्रू रिपेंटन्स हेजें व्हडल्या पुताकी धाकट्या पुताकी दोगांयकी जर तर आमी व्हडल्या पुता बरी सड्ड जावन आसांव आमी चिंता आमी मागण्यार आसांव प्रिचींग करतांव आनी काले प्रेज एंड वर्शीप करतांव इंटरसेशन करतांव तें करतांव हें करतांव लिडर जावन आसा पुरा आमकां आत्मीक आशिर्वाद अनुभव करूं जाता की तें मस्त गरजेचें जावन आसा हांगा पळया तो सुंकाकार आपली दिश्ट समेत सरकाक उबारूंक धैर्य घेना तो ताका पयलें कळटा अर्दें बडयता इतलेंच सांगता देवा म्हज्या पातक्याची काकूट कर इतलेंच ताणें म्हणचें दुसरें कांय उलोवंकूच ना कालें बडोवन तेंत बोर बुधवाराचें पयलें वाचप म्हाका टॉपीक दिल्लेंत जोयल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप परचें बुधवारा सिंधीचो बुधवाराचें चॅप्टर 2 वर्स नंबर 12 तावन 14 म्हणसर दिल्लें ह्या टॉपिका वयर तुवें
देवाचे उतार दिचे. आता थंय कालें करताले म्हळ्यार वस्तूर चुकीच जाले तांचे. पयलें जर तर देव निंदा उलयल्यार तांणी कालें करचें म्हळ्यार तांचे देवा विरोध आमी जर तर कितें उलयता जाल्यार वस्तूर पिंताले. देखून जोएल प्रवादी म्हणटा तुमचे वस्तूर बीन दिनाकात, कालें पिंदा तुमची काळजां. तुमची काळजां पिंजा न्ही, तुमची वस्त्रां. तुमची काळजां पिंजा. आता ह्या सुंकाकारा बरी तुमची काळजां पिंजा. सोम्या हांव फातकी, तुजी काकूळ तूं म्हाका दी. तुज्या मुखार म्हजे खंयची नितीची कामां म्हाका सर्गाक आपूण व्हरनात. असलो मनोभाव जर तर तुमचे थंय आसा जाल्यार मात्र तुमकां सर्गीच्या राजाची सगळे आशिर्वाद अनुभव करूं जाता. असलो मनोभाव जायचे. सोम्या ह्या एक रक्तमासाच्या ओडण्या वयरी म्हाका कालें करूं जायना, म्हाका ताच्या वयर जैत करूं जायना, म्हाका तूं आदार दी सोम्या. म्हणून जर तर आमी खालतेपणी देवा मुखार येताना देव आमकां आदार दिता. आमकां कितल्या जाणांक वता असले खालतेपण आमचे थंय जायचे. देखून दावीद कीर्तन 51 तुम्ही ध्यान केल्यार आसून दिते. तो व्यभिचार करून देवा सशीन येताना ताका कळटा ते कालें कळटा की म्हळ्यार पयलें ह्यो आत्मीक आशिर्वाद अनुभव करून नासलो. आतां पुरा ताणें कालें केल्यांत उगडायल्या वेळार तो परतून देवा सशीन येता आनी म्हणटा. तो कितले सोबीत करून म्हणटा म्हळ्यार 10वें वाक्य थावन पळय बाय. एक निर्मळ काळीज म्हाका वचून दी. देवा म्हाका एक निर्मळ काळीज पळय. हे खालतेपणाचे मागणे जायते. ट्रू रिपेंटन्स हांगा आसा बेश्टेनी. कालें की आमी कशें रिपेंटन्स जावचें म्हळ्यार आमकां एक रिपेंटन्स एक तें कालें जालां म्हळ्यार तें एक हें जालां. कालें म्हणटात रुटीन सदांचें. सकाळीं ब्रेकफास्ट रेडी करतात, दनपारा परते जेवण रेडी करतात, सांजेर परते फाल्यां करूंक आसा की तशें तें रुटीन जालां. तें न्ही जायतें. हें पळय ट्रू रिपेंटन्स. आमी तुमचार तेदाळा आमी सोरोप येयले, हांव व्यभिचार केला म्हणटा, मागीर परतून कालें करता. नेक्स्ट परते प्रोसेस कंटिन्यू. देव फातकां बोगसाता म्हणून देवाची निंदा करची न्ही. असल्यांक न्ही जायतें सांगचें, असल्यांक सांगचें न्ही. ट्रू रिपेंटन्स कालेंक म्हळ्यार पयलें मोनातय फस्ट मोन चेंज ऑफ मायंड चेंज करचें. मागीर 8 जावन आमी केल्लें गलीजपण 8 चेंज करचें. ताका बंद सगळ्यांकी उपास, व्यभिचाराक उपास, सोऱ्याक उपास आनी कालें गलीज उलोवण्याक उपास. बुधवार सिंधीचो बुधवार उपास करूंक सांगिल्लें. हें पुरांत उपास करूं. मोबायल थोड्यांक रात दीस आतां मोबायल ना जाल्यार रागोवंक जायना थोड्यांक. पटी आमकां आसो येतात. हांवें पळयलां मस्तू जाणां तांकां बाथरुमाक येताना मोबायलूच जायचे. कितले गलीज जिवीत. तितलो तांकां येना मोबायल पळोवनूच. आनी थोड्यांक वॉकिंगाक आनी बरो येतात. तांकां समाधान कशें कोत्ता की तांकां समाधान. दोगां वॉकिंग येतात, दुसऱ्यांक सेकेल घालचें उलोवचें तर तांकां समाधान. हाका बंद करूं जाता की ह्यो आतां पळय इगर्ज मतेन देवा करगा पळय न्हीद जावन देवा करगा. हांव बसोन चिंतालो न्ही हें आमकां अर्थ जावना न्ही सोम्या. म्हळ्यार आज म्हाका ध्यान करतना ह्या इगर्ज मते वरवीं तांकां आतां पेद्रूक कितें तांकां अनुभव जालें देवा थावन कितें केल्लें ताणें हें कंटिन्यू प्रोसेस करून दिलां आमकां. आतां तांकां अनुभव जाल्लें इगर्ज मतीन एक आमकां अवकाश दिला. आमचें कालें आमकां आमची पातकां सांडूंक आनी क्रिस्तां थंय फाटी येवंक. कितल्या जाणांक गोत्ता आसा आमकां. आमी कितलीं जाणां न्हीद जावन एक थानेवन आमी जिवीत जियोंक सुरू केलां. आमकां कितें गुंतूना गे म्हळ्यार कित्याक आमकां कित्याक आमकां आणकी पाताक सांडूंक जायना, गलीज जिवितांत भायर येवंक जायना गे म्हळ्यार आत्मीक आशिर्वादां तुमी अनुभव करनात. देवा थंय कितें आसा तें तुमकां गोत्तुना. तुमी कान जाल्यात म्हळ्यार एक बॉर्न क्रिश्चन. म्हजो बापूय क्रिस्तांव जाल्ल्यान हांव क्रिस्तांव जावन आसा जोडल्यार भागार देवा थावन हांव जल्मो ना. हें मस्तू गरजेचें.
हे आज पळय एकच उद्देश, आज आमी हांगा थावन येताना तुमी कांय आडबोडाचें म्हणना, सोम्या कडेन एक कुरपा मागया, दान केल्ले बरी कुरपा मागया, तितल्यान सांगचें सोम्या म्हाका आदार दी, सोम्या खंडीत आदार दिता. पूण कालें करचें कोता गे, ही खरी शुभ व्हरता तुमकां कालें करता गे म्हळ्यार ह्या सगळ्या गली जायन जावन तुमकां कालें करता, सपरेट करता. खरी शुभ व्हरता मात्र थंय हांगा पुरो आमी धांवतात पळय, संवसाराच्या आशिर्वादांनी दयाकन सांगता तुमच्या कुटुंबांत शांती समाधानाची तुमी भुरगीं जातात. तुमच्या घरांत आतां जेजू सांगताले तुमी जावन आसा संवसाराचो उजवाड कितें करता, काळोख पयस करता. आतां तुमी एक आवय जावन एक बापूय जावन तुमी तुमच्या घरांत उजवाड जाताना तुमच्या घरांत आसुल्लो काळोख, तुमच्या भुरग्यांतय आसुल्लो काळोख, तुमच्या बायलेंतय आसुल्लो काळोख, तुमच्या बापाय आवयतय आसुल्लो काळोख, तुमच्या शेजारांतय आसलो काळोख काल जाता. आज तुमी येताना थंय काळोख सट्टा की देंवता. शांती आसली थोड्यांक आमकां पळयतना तुवें दिसता म्हळ्यार हे अशांती अनंत आयल्यात म्हणून, म्हळ्यार आत्मीक आशिर्वाद आनात. जेजूचें कितें आसा आमी अनुभव करिना, देखून काळोख वतू खंयच्या जाग्यार गेल्यार थोड्या भुरग्यांक आवयक पळयताना राग येता, थोड्यांक बापायक पळयताना राग येता. आनी जेजू आमकां सांगता तुमी जावन संवसार कितले फावटी आमी न्ही जावन उजवाड जाला, जेजू उजवाड की गॅरंटी की आमी विश्वास दवरता. आतां तो उजवाड जाला म्हळ्यार जेजूच्या तोंडांतल्यान नंतर सांगिल्लें उतरां घालें म्हळ्यार तुमी जावन आसा संवसाराचो उजवाड, तुमी जावन आसात हें मीठ, रुचीक दिवचें मीठ न्ही, पृथ्वेचें मीठ. आतां मीठ रूच दिता की हें कोणाय पेद्रून सांगिल्लें न्ही, जायते पाप साहेबान बिस्पान सांगिल्लें न्ही, कोणें सांगिल्लें, जेजून तुज्या त्या तोंडान सांगल्या मागीर तें कांय चेंज करूं जाता की. आतां आमी जेजूत तो आमचो सोडवनदार म्हणटा, जेजून आमी जाले हांव की म्हळ्यार खालें की म्हळ्यार आत्मीक आशिर्वाद आना. हें एक आत्मीक आशिर्वाद, मीठ रूच दिवन. हें मीठ न्ही घरान निस्त्या घालचें म्हळ्यार त्या बरीत तुमी मीठ म्हणून तुमी एक रूच दितात. मीठ कितलें सुबीत रूच दिता, चड घाल्यार कान जाता, खावंक जायना म्हळ्यार परते बुरशी घालचें पडटा काल्यान. तुमी जावन आसा उजवाड, आत्मीक आशिर्वाद, ही पुरो आत्मीक आशिर्वाद जेजून कितें दिल्ल्यान पळय. हे जेजू क्रिस्ता मुखांत म्हणलें आमकां कोणायकी उजवाड जावंक जायना, हे जेजून आमकां पुंक्याक दिलां. पुंक्याक आत्मीक आशिर्वाद तुमी चिंती नाकात. आतां तुवें कश्ट काडल्यार तुका मेळनात, उडास तोरा कश्ट काडणं कांय हें करूं जायना. आत्मीक आशिर्वादा पळय ते पळय मागीर तें या परतून एफेसकारां बरयलें पत्रांत 2ऱ्या अध्यायांत 8 आनी 9 वाक्यांत आसा. भारी सुबीत आसा तें. जेजू क्रिस्ताचेर तुमी विश्वास दवरले वरवीं तुमकां सोडवण लाभल्या जाल्यार म्हळ्यार एक आत्मीक आशिर्वाद. ताच्या दयेन जाल्लें काम, हें ताच्या दयेन. ओके, फुकट देणे दरे, फुकट देणे जाल्ल्यान आमी मस्त कश्टांनी आमी एकान जालां उजवाड जालां घरान. कोणाय की उजवाड जावंक जायना. क्रिस्ता थंय आसलो उजवाड तुवें अनुभव करन तुका हेरांक दिवंक जाता. आनी तो उजवाड जावन आसा तें खरें मीठ, कार दिवचें रूच दिवचें तें मीठ जावन आसा. ह्या सर आत्मीक आशिर्वादां जावन आतां हिशोब व्हरता देवाचें उतार. हें जर तर अनुभव केल्लो, हे हाचे गुडार्थ तुमकां कळ्ळ्यार आज आमकां दिसनात, आज आमकां दिसनात, आमकां कांय दिसनात. काळेंगी दिसता जोवेल काळेंगी म्हणटा, काळजां पिना म्हणटा, कशीं काळजां पिंची हर जायना, वस्तूर पिना म्हणटा, जेजू म्हणटा, पातकांच्या बॉक्सान काळें म्हणून आमकां हर जायना. आमकां अर्थ जाल्यार आमी काळें करताले म्हळ्यार आमी एक ट्रू रिपेंट जावन हांगा येतया. आमचें जिवीतच दुसरें कांय न्ही जायते. आतां तुमी जेजू थंय आसात गी म्हणून काळें तुमी दाखोवंक जाता गी म्हळ्यार कांय दाखोवंक जायना. तें जेजूक मात्र दाखोवंक जाता आनी तुका मात्र दाखोवंक जाता. तुजें थंय आसलें एक बदलावान तुजें जिवीत, उपास करणं न्ही, कॅस उगोवन न्ही, तुजें जिवीत तुज्या घरा तूं एक समाधानाचें, तूं सोंसणीकायेचें जाताय. आज आमी आसांव गी घरा, कितलीं जाणां आमी आसांव. पूण इगर्ज मातेन आमकां एक व्हडलो एक अवकाश दिला परतून
परते आपयलां ताणें इगर्जमतीन देवान इगर्जमते मुखांतर आपयलां आमकां सर्वांक येया सोमेस्त कश्ट जाल्यार वजन वबयतले आनी तुमचें सगळें दिया हा देव परतून विसारना आसा हें कोणाक कळ्ळें की म्हळ्यार दाविदाक कळ्ळें दावीद अनुभव करनाल्लो ही सर आत्मीक आशिर्वाद आतां तो कितें सांगता पळया येस बाय वास वेळ जालो येस कीर्तन 51 10 एक निर्मळ काळीज म्हाका रोसून दिले हा तो तकली बोडोवन अर्धें बोडोवन सांगता एक निर्मळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा एक नवो तीरत्म म्हजे भितर एक नवो तीरत्म मुजेर घाल हा तुजे मुकलो काडून भायर घाली नाका हा तुजे मुकलो म्हाका भायर घाली नाका तुजो पवित्रत्म म्हजे कडसो काडी नाका तुजो पवित्रत्म मुजे लागचो काड उडय नाका पळय हे ट्रू रिपेंटन्स थंय कळटा आमकां कित्याक म्हळ्यार पवित्रत्म अनुभव केलो आतां पवित्रत्म ना मागीर पळय मागीर तुज्या सोडवणेचो संतोष हा तुज्या सोडवणेचो संतोष हांव संतोषान आसलो वाता ना तो सगळो हा सोडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी परतून म्हाका दी उदार आत्मो म्हजे थंय थीर सांबाळ हा उदार आत्मो मुजे थंय तीर सांबाळ खोट्या मनशांक हांव तुजी वाट शिकयतलो पळय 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 तो कालें करनासा म्हळ्यार तो एक प्रॉमीस करनासा देवाक आज आमकां जाय जे हे आत्मीक आशिर्वाद अनुभव केला तो प्रॉमीस करता कालें कोत्ताय खोट्या मनशांक हांव ताची वाट ट्रू रिपेंटन्सांत हें येता हांव उजवाड जावन हांव एक मीठ जावन देवा हांव चलतलो कोट्या कालें कोट्या कोणाक खोट्या मनशांक कोट्या मनशांक गलीज येतल्या मनशांक हांव तुजी वाट शिकयतलो हा हांव तुजी वाट शिकयतलो आमकां की तुजेशी परतून येतले हा आनी पातकी तुजेशी परतून येतले पळय कोण येतले पत्की हें कोणा सांगून जाता म्हळ्यार ट्रू रिपेंटन्स जाल्यार तो सांगता सोम्या आनी हांव जियेता जाल्यार तुजे पासो सोम्या सोम्या आनी जियेता जाल्यार हांव तुजे पासो कोट्या अरियेंतल्या पातक्या मनशाक ही कितें तुवें कुर्सार केल्लें 2025 वर्सां पयलें कितें केल्लें तें बलिदान अरियेंतल्यांक सांगता सोम्या आनी पातक्यांक अरियेंतल्यांक तुज्या राजाक हांव ओन नाडटा सोम्या ही सताची शुभ वार्ता हांव दिता सोम्या आज आमकां कितल्या जाणांक दिवंक जाता आमचे थंय आमी बापूय जावन म्हजे थंय रिपेंटन्स ना जाल्यार म्हज्या भुरग्यांक हांवें कालें दिवचें भुरग्यांक कालें दिवेत म्हळ्यार गोळी भाजी दिवेत चड्ड म्हळ्यार मसाल डोसे दिवेत सासणाचे नाच जावचे दियेत सासणाचे उरचे तसले कोणाक दिवंक जाता आज सोम्या कडेन आमी मागाचे मोगाच्या बाबीन तुमी पिंजाचे आज तुमचे काळीज पिंदीचे मस्त बेजारायची गजल मस्त दुखलें म्हाका तुमी वारी करनाका तूं देव आमकां आदार दिता देव न्हीद जावन ते मागीरचे वर्सां पळय जोयल प्रभातीचे 12 जालें न्ही 13 आनी 14 वाक्य पळयार न्हीद जावन देव काकुळदार जावन आसा थंय तो काकुळदार जर तर आमच्या पातका प्रमाणे ताणें वेव्हार केल्लो जाल्यार आमचो हांगा एड्रेस तासो नासलो कोणी आमी आसची नासली मागीर कालें म्हणटा बाय मारणांतलो म्हाका निवार आ तें खंयचें मरण सासणाचें मरण आत्मीक आशिर्वाद घालें म्हळ्यार सासणाचें जिवीत ह्या मरणांतावन म्हाका निवार थंय कालें आसा तें थंय जेजू गेलो जायते तुजें मरण थंय उडोवलो आमी प्रेज एंड वर्शिपांत आयकोन आसल्या 3 दीस व्हडलें झूज जालें सैतानाक एड्रेस नासले बरी गेलें जालें 3 दीस जेजू खंय आसलो जेजू हा आमी कोणांतूच जायते मुजें मरण थाने खान गेलें थंय फायट जालें पूण सैतानाक आटापूंक जालें ना सैतानाक घट्ट धरून जालें ना ताका कित्याक म्हळ्यार तो काळ जावन आसलो उजवाड जावन आसलो काळोख खंय आसा थंय उजवाड आयल्यार उजवाड कान जाता धांवता तेकोन ताणें सोडून सोडलें सैताना जेजू तिसऱ्या दिसा परते पुना जिवन जावन आयलो मरण आतां न्हू म्हाका निवार म्हाका निवार देवा देवा म्हज्या तारुका आनी तुजी जीब तुजी नीट गाजयतली म्हजी जीब पळय हें मस्त गरजेचें तुजी नीत गाजयताली तुजें नितीवंतपण खंयचें नितीवंतपण देवा तुवें म्हाका कशें तुज्या मुखार उबें रावोंक गेलो कशें आज हांव कसो नितीवंत जाला हें गाजोवंक जाता सकाळी सांजेर दीस आनी रात म्हणल्यार गाजोवंक जाता आज हांव नितीवंत जाला जाल्यार देवाच्या कृपेन जाल्लें तें काम
खंयच्यानी हांवें काले दवरलो, हांवें खाली भावार्थ दवरलो. देवान जेजू क्रिस्ता पासत, जेजू क्रिस्ता मुखांत्र म्हाका नितीवंत केला. मुजें गलीसपण सगळें जेजू क्रिस्ताचेर घाला आनी हांव कान जाला म्हळ्यार देवा मुखार नितीवंत जाला. हे नितीवंतपण मुजी जीब तुजी गाजयताली सकाळी आनी सांजेर, हांकां तांकां सगळ्यांक वचोन गाजयताली. म्हळ्यार हें ट्रू रिपेंटन्सांत येता. आमचें तें ट्रू रिपेंटन्सांत हें पुरो येता की, आमचें तें काल येता की म्हळ्यार. आनी सोरो पियाना म्हणचें मागीर आनी एक 2-4 पॅकां चडत घालची. तो ही हे ट्रू रिपेंटन्सान न्ही मोगाच्या भाऊ भयणीन. निजवण हे आत्मीक आशिर्वादां कितें आसात म्हणून ताका अणभवूंक जायचे. त्या दाळा मात्र सोम्या खातीर जिवंक जाता, एक पवित्रपणाचें जिवीत जिवंक जाता, समाधानाचें जिवंक जाता. कितलेय कश्ट येवं दी, अवमान येवं दी, पिडा येवं दी, लुकसाण येवं दी, कितें येवं दी, सोम्याक वता न्हय. सोम्याच्या नांवाक जावं जय. ना जाल्यार आमकां कश्ट येताना आमी पयलें धांवन येता खंय ही गरज काल्याक धांवन येता. हे कश्ट निवार म्हूण. सा पेद्रूक कालें गेलें, कशें जिवेशी मारलें, ताका कश्ट येवना की करी शुभ वार्ता प्रगट केल्ल्याक ताका उलटा कुरसायलो. तो म्हूण आमचो पयलो पाप साहेब. मागीर वाचपाय मरणांतलो म्हाका निवार आ. देवा, म्हज्या तारोका म्हजी जीब तुजी नीत गाजयतली. ओके. म्हजें वांट उगड मुझे वांट. सर्वेस्परा. हा तो खालतेपणी मागोन आसा. उगड मुझे वांट सर्वेस्परा. सुरेश्वरा. आनी हांव तुजी स्तुती करतलो. अळे हांव तुजी स्तुती करतो. गदाळ अळे हें आतां स्तुती भायर येता इथे. आतां स्तुती ताणें करची न्ही. देव ताका कालें करता म्हळ्यार तो त्या एक रिपेंटन्सा मुखांतर देव कालें करता. खालत्यांक देव कालें करता, वयर उबारता. खालत्यांक पवित्रोत्म तूं दिता. पवित्रोत्म आतां पवित्रत्म्या बरी जावन ताची स्तुती भायर येता. ताचे रात आनी दीस म्हणले बरी तो स्तुती करून जाता ताका. ताचें जिवीतच ते एक स्तुतेचें जाता. हालेलुया हालेलुया म्हणचे न्ही, ताचें जिवीतच ते एक स्तुतेचें जाता. तशें जोबाक पळयतना सैतानाक हो नितीवंत मनीस, ओ म्हजो मनीस म्हणून जेजू सांगता की, सुरेश्वर देव सांगता की सैतानाक. तशेंच हांगा जोबाक की आज म्हाका आनी तुका सांगता. आमचें जिवीत पळोवन हालेलुया हालेलुया पळोवन न्ही जायते. हालेलुया हालेलुया पळोवन न्ही, आमचें स्तुतीचें जिवीत, आमचें नीज जावन देवाक महिमा हाडचें तशें जिवीत पळोवन. मागीर बलिदान आनी तुका मानवणांत. बलिदाना तुका मानवणांत. बली हांव भेटोवंक जाल्यार ओके. तूं प्रसन्न जायनाय. तूं प्रसन्न जायनाय. केस अत्मोस्त देवाक मानवता तें बलिदान. दुखेस्त आत्मोन्सू देवाक मानवता तें बलिदान. इतल्यांत आज आमी हांगा सोम्या थंय उबे सोम्या थंय हांगा आयले. हांव सोम्या येदो मुसर हांव म्हज्यात कुशे प्रमाणे हांव जियेलां. म्हाका जाय जाल्ले बरी जियेलां. हांवें घरचें सगळें सामा म्हूण हांवें चिंतलां. पूण सोम्या आज तुवें म्हजे कडेन उलयलाय देखून तूं केस्त आत्मोन्सू देवाक मानवता म्हूण सांगलां. वय सोम्या जाय जाल्ली कृपा आनी आदार आमकां हरएकल्यांक तूं दी म्हणून आमी न्ही जावन खालतेपणी हांगा आमी मागतना देव आमकां ताच्या कृपेन भरता, ताच्या महिमेंत आमकां भरता. आमेन.